ल्हान आसतना इस्कोलाक वेतालो घरा येतूच भुरग्यां शिकवतालो लिसांव करून रेबेकूय शिकतालो आवय बापायचे वेंगेन जियेतालो मोलादीक तें भुरगेपण आनी काम काम्यावचें ना वजार लाख दिल्यार पासून कोण दिवचो ना वखदां कितलींच घेतलीं तर तें घोट धरूंक जावचें ना विकतें घेवंक चिंतलें जाल्यार खंयच मेवचें ना दुखी कोंती वळखो नासलो हांव भुरगो आसतना खुशाल वाडलो त्यो दास्ती नासतना खरेंच आतां शिकप तें चड जालां इतलें शिकप खेळोंक वेळ मेळ्ळो ना येदोसो पडटो 20-25 बूक ताचे लागीं धरूंक जायना दुखलता तो इस्कोलाक वेताना इस्कोलान लिसांव कितलें मनान वचोना तितलें खोटा आमच्या भुरग्यांचें नशीब फुटलें तें सगळें लिसांव जायना खेळोंकूय वेळ मेळ्ळो ना तर आतांचें भुरगेपण जायत हें कसलें भुरगेपणार तांच्या माथ्यार वजें कितलें खुशाल आसलें तें भुरगेपण आदलें इस्कोलाक थान येता 4 वरांचेर ट्युशनाक म्हूण वेतात 5 वरांचेर परत घरा येतात ती 7-8 वरांचेर रातदिसतांचें मन फकत लिसांवाचेर तेर्स करूंक वेळ मेळ्ळो ना खेळोंकूय वेळ मेळ्ळो ना खेळोंक वशीं वचत जाल्यार लिसांव जायना म्हयन्याच्या म्हयन्या एजाम माय पायक पासून सुसेग ना ह्या फुडें कसले दीस येत म्हूण देव जाणा आतांची भुरगीं खरींच हुशार हें सांगची गरज ना आमचें तें सूख ह्या भुरग्यांक मेवचें ना भुरगेपण भुरगेपण आतांच्या भुरग्यांक मेवचें ना आमी भोगलां तें भुरगेपण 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 खुशाल बरीत आसलें आमचें आदलें भुरगेपण